हरे कृष्ण. तुमचं सगळ्यांचं योगदान प्रेस्तांच्या संदर्भात आज आमचं टॉपिक असा किती टॉपिक असा आमच्या प्रमाण शिवरात्री टॉपिक असा शिवरात्री म्हणून तुमची डेफिनेटली आमी शिवरात्रीचे शिवजीचेरूच बोलनातून सुलभ जातलें तें स्टार्ट करच्या पयलीं आमी एक ल्हानशी प्रार्थना घेवया तेजे उपरांत स्टार्ट करूया. एक गीत घेवया आमी जय राधा माधव. जय राधा माधव कुंज विहारी
हरिनाम संकीर्तन की नित्य गौर प्रेमानंदे लक्ष्मी नारायण की शीला प्रभुपाद की हरे कृष्णा. येस हरे कृष्णा. तर आजचा टॉपिक कशा आहे सांगला तुमका. आम्ही टॉपिक घेतला महाशिवरात्रीचे. महाशिवरात्री 2025 या वर्षाचे म्हणून महाशिवरात्री फुडल्या प्लेस. सो आम्ही स्टार्ट करूया. महाशिवरात्रीचेर आमी थोडे जशें आमकां खबर आसा आमी जें कितें आयकलां आमच्या वरिश्ठ भक्तां कडसून आनी जशें वाचता आमी वाचन केलां तेजे वयल्यान हांव उलयता. फाटले फुडें म्हाजे कडेन चूक जाली जाल्यार म्हाका चूक सांग. एकदां असो टायम आसता जर डायरेक्ट हांव युनिवर्सिटी हेजेर पावता. आतां शिवजी भोलेनाथ शिवशंकर म्हणजे आमी टोटली तांकां डिफायन करूंक आमी टोटली तेजेर उलोवंक शकना. कित्याक तेंची महिमा इतली आसा ती आमचे कडेन उलोवन सोंपची ना आनी आमचे कडेन चडांत चड तेंचे कांय खबर ना. थोडेच खबर आसा म्हणटूच आमी जें कितें खबर आसा तेजेर उलोवया. तेजी खूब आसा उलोवपाक अशी खूब आसा म्हणजे तेका अंत ना उलोवपाक. पूण आमकां तितली म्हायती ना. जितली म्हायती आमकां आसा तशी आमी उलोवया. एकदां अशें जाता श्री हरी नारद मुनी जे आसा जे सगळ्या त्रिलोकांत भोंवत आसतात. सगळ्या देवांक मेळटात, सगळ्या भक्तांक मेळटात, सगळ्यांक मेळटात ते. म्हणटकूच तांकां पाबंदी अशी ना खंयसर भोंवपाची. ते एकदां भोंवता शिवलोकाक पावतात. शिवलोक म्हणजे काय? शिवलोक खंयसर शिवजी खंय आसतात. खंय बरोबर कैलासाक पावतात. जाणाच करता आमी कैलासाक पावतात. आनी नारद मुनी शिवशंकराची शिवशंकराक प्रेज करतात म्हणजे तेंची गातात, तेंची महिमा गातात. म्हणजे ते कितले सिनियर आनी ते कितले भगवंत श्रीकृष्णान ते कितले प्रिय आनी ते भगवंत श्रीकृष्णान तेंचे कितें कितें आपणाच्या कामाक तेंकां दितात आनी ते कितले जवळ आसात श्रीकृष्णान हें नारद मुनी सांगूंक लागतात. नारद मुनी सांगतात कितें तुमी म्हणटात श्रीकृष्ण आनी तुमच्या भितर कांय फरक ना. तुम्ही एकूच कशें म्हणटा. तुम्ही म्हणटा एक कृष्णाचो अवतार कसो म्हणटा. तुमची नारद मुनी हें सांगता कोणाक? शिवशंकराक सांगता. तुमच्या आनी कृष्णाच्या भितर कांय फरक अशें ना म्हणटा. तुमी म्हणटा शिवशंकराक सांगता नारद मुनी तुमी मोक्ष प्रदान करतात लोकांक. जशें कृष्णान मोक्ष प्रदान करतात तशें तुमी बी मोक्ष प्रदान करतात कृष्णाक. आनी तेज्या व्हडलें तुमी करतात तें कृष्णाचो प्रेम जो चडांत चड जिवाक मेळना हो प्रेम तुमी दितात म्हणटा. कृष्णाचो प्रेम लोकांक वाडटात म्हणटा. हे म्हणटा आनी कोण करूंक शकना. तुमी करतात त्या भशेन. तुमच्या भितर आनी कृष्णाच्या भितर फरक ना. शिवशंकर आयकता आपणाची महिमा आयकता नारद मुनी कडच्यान. आनी नारद मुनी कितें सांगता तूं जें कितें सांगताय पळय हें चुकीचें, हें खरें न्हू, हें अशें न्हू म्हणटा. एक्चुली सांगपाचें म्हणल्यार शिवशंकर आसता ते मातशें बेजार जाता. कितें तेका इतलो सांगता इतलो प्रेज करता तांकां की नारद मुनी शिवशंकराक सांगता इतलो उंच उचलून दवरता तें ताका आवडना. शिवशंकराक आवडना. तूं म्हणटा हें सांगता पळय तें सगळें फटी म्हणटा. हांव कृष्णाचो प्रिय न्हू म्हणटा. हांव कृष्णाचो प्रिय न्हू. पूण सांगपाचें म्हणल्यार हें शिवशंकर आसता पळय ते आपूण प्रिय न्हू म्हणटात ही तेंची मोठेपण. कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा शिवजी आसा पळय ते श्री कृष्णाचे प्रिय भक्त अशें म्हटलां गेलां. नाम येता शंभू
वैष्णव नाम येता शंभू. वैष्णव नाम येता शंभू म्हणजे कितें? वैष्णव नाम येता शंभू म्हणजे सगळ्यांत व्हडलो वैष्णव विष्णू तो आसा तो शंभू. शंभू सगळ्यांत व्हडलो वैष्णव हें श्रीमद भागवतांत सांगलेलें आसा. पूण शिवजी जे आसा पळय ते मानून घेयना आपूण सगळ्यांत व्हडलो भक्त, आपूण इतलो प्रिय कृष्णाक म्हणून. सांगपाचें म्हणल्यार कृष्ण अशें कित्याक म्हणटा? कृष्ण ना शिवजी अशें कित्याक म्हणटा आपूण प्रिय भक्त न्हू कृष्णाचो? तर अशी एक घटना आसा. शिवजी सांगता कोणाक सांगता? नारद मुनी. जेन्ना म्हणटा विश येयलें हितूंतसून वासुकीच्या नाकाच्या पोळांच्यान विष भायर सरलें. तेन्ना छळ बीन चलताले, समुद्र मंथन, तेन्ना विष भायर सरलें. तें कोणाक पिवचें पडलें? महादेवाक पिवचें पडलें. कित्याक पिवचें पडलें महादेवाक? ही कृष्णाची इच्छा आसली. कृष्णाक जाय आसलें. कृष्णाक अशें न्हू की कृष्ण पिवंक शकना वा कृष्ण तें विष तोडूंक शकना. कृष्ण कितेंय करूंक शकता, कितेंय त्याची इच्छा आसपाक जाय. पूण कृष्ण कितें जाय आसलें? आपणाच्या भक्तान हें कार्य केलें, आपणाच्या भक्तान काम कार्य केलें. म्हणजे कृष्ण सदांच आपणाच्या भक्ताक आपणाच्या उंची दिता, दवरता, उंच लेवल दिता. कृष्ण आपणाच्या भक्तांक सदांच उंची लेवल दिता. म्हणून तो महादेवाक सांगता महादेवाक पिया म्हणून. तुमकां सांगता महादेवा कडेन वचा म्हणटा भक्ती सगळे देवाक ताका सांगा पिया म्हणून तो पियाता. आता अशें कांय ना की महादेव करूंक शकना, कृष्ण करूंक शकता, महादेव करूंक शकता, महादेव ते पिवंक शकता. म्हणटकूच महादेव कितें करता? विष घेता आनी हें विष सांगपाचें म्हणल्यार ह्या विशाची इतली खासियत आसता. हें विष सारकें विशारी आसता. ह्या विशान इतली ताकद आसता की आख्खो ब्रह्मांड जळोवन उडोवपाची ताकद आसता, विनाश करपाची ताकद आसता ह्या विशान. असलें विष शिवशंकर महादेव आपूण पियाता. कित्याक लागून? कृष्णाक लागून, कृष्णाचे घोशेक लागून. आनी कृष्ण महादेवाक कित्याक सांगता पिया म्हणून? कृष्णाय करूंक शकता ते. कृष्णान जर आपणाच्या भक्तान केल्लें काम, आपलें काम कार्य भक्तान केल्लें, तर कृष्णाकूय खबर आसा महादेवाक कांय फरक पडचो ना विष पियालो जाल्यार. पूण महादेवाक प्रॉब्लेम आसा हांगासर. महादेवाक कितें प्रॉब्लेम आसा? महादेव म्हणटा कितें? आपूण हें विष समज घेतलें, पोटान आपणाच्या घेतलें, आपणाच्या काळजांत कोण बसत? आपणाच्या काळजांत बसला कृष्ण, विष्णू आपणाच्या काळजांत आसा, ताका त्रास जातले. म्हणटकूच शिवशंकर म्हणटा आपूण तें विष पिवून फाटी फडी जाता. म्हणजे शिवशंकर कितें म्हणटा? पोटान आपूण घालिना तें विष, कित्याक भितर बसला कृष्ण परमात्मा म्हणून. म्हणटकूच तो गमटेनूच जाता. तो गमटे सगळे देंवयना. आता तेजे बाबतींत वेगळ्यो स्टोरी आसात. जशें हांवें आयकलां वरिश्ठां कडसून आनी जशें हांवें वाचलां तें हांव तुमकां सांगता. तेणी शिवशंकराक वयरूच दवरलें तें गमटेनूच आपणाचें. कारण ते सकयल म्हणटा तो विष्णू बसलेलो आसा, कृष्ण बसलेलो आसा आपणाच्या हृदयान. ताका त्रास सांगता येना, तो गमटेन धरता. तेन्ना सावन कृष्णाक शिवशंकराक म्हणटा आमी नीलखंड, म्हणजे ताचो गळो निळो पडलेलो आसा म्हणून ताका आमी नीलखंड म्हणटा. आता जशें सांगलें तुमकां नारद मुनी आसतात पळय ते शिवशंकराक सांगीत असतात की तूं इतलो जवळ आसा कृष्णाक, तुजे भितर आनी विष्णू भितर, तुजे भितर कृष्णा भितर व्हडलेसो फरक कांय ना. तूं चड आवडटा. ती व्हडली आसा, व्हडल्यान व्हडली कामां आसा पळय कोणूच करूंक शकना पळय ती शिवशंकर तुका दिता करपाक. कांय ना, विष्णू तुका दिता करपाक, कृष्ण तुका दिता करपाक. कित्याक तुजेर ताका पूर्ण भरोसो आसा आनी ताका खबर आसा की तूच करूंक शकता ही कामां आनी कोण भक्त करूंक शकना म्हणून. लॉर्ड शिवजी आसा पळय ते एकदां नारद मुनीक सांगता तूं सांगता तें सगळें बरें आसा म्हणटा. हांव सगळ्यांत व्हडलो भक्त कोणाचो? कृष्णाचो. बरें आसा. पूण खऱ्यांनी हांव भक्त न्हू जालो. शिवशंकर सांगता आपूण कृष्णाचो भक्त न्हू, पूण अशें न्हू की हांव जावंक सोदिना भक्त. हांव जावंक सोदता भक्त, कृष्णाचो भक्त जावपाक सोदता. हांव आजून पासून भक्त न्हू म्हणल्यार हांव जावंक सोदता भक्त. पूण कितें करूं हांव? म्हाज्या आंगार सदांच राग आसता. मसणडेंतली राग पडलेली आसता, म्हाज्या आंगार घातलेली आसता. हांवें म्हाज्या गळ्यान आसता हार,
कसलो हात लोकांची मेल्ल्या लोकांची तकलेंतलो गुंतलेलो हात तकली कपडेचो गुंतलेलो हात म्हाज्या वांगडा आसतात सगळे भुतां प्रेतां आनी सगळी काळो जादू करतात आनी कोण करतात पळय भूत प्रेत पिशाच ब्रह्मराक्षस हे सगळे म्हाज्या वांगडा आसतात. हांव म्हणटा श्री कृष्णाचो भक्त कसो जातलो. म्हाजो अवतार असो आसा तूं जे म्हणटा पळय ते हे फुडें म्हणू नाका म्हणटा हे तूं सांगतलें म्हणिना. म्हाजो असलो मनीस म्हाका घर ना दार ना हांव असोच मसंडेन आसता म्हाजे सगळो गोबर पडलेलो आसता भुतां प्रेतां सगळीं म्हाज्या वांगडा भोंवतात आनी तूं म्हणटाय हांव शंकराचो भक्त आनी सगळ्यांक प्रिय हे सारकें न्हू. जरी तर विष्णू आपणाची थोडी तरी कृपा आसली जाल्यार विष्णू म्हाका असलें काम केन्नाच दिवचो नासलो. कसलें काम म्हाका तेणी शंकराचार्य म्हणून ह्या संवसारांत धाडलो. शिवशंकर सांगता म्हाका शंकराचार्य म्हणून अवतार घेवपाक लायलो संवसारांत. कोणी विष्णू. आनी कितें शिकोवपाक लायलें लोकांक की जे कितें कृष्णाचेर आसा कितें विष्णूचेर आसा तें सगळें अगेन्स्ट तेजे परतें आसलें शिकोवपाक लायलें. हें शिकोवपाक लायलें म्हणून हांवें कृष्णाक खूब फावटी सांगलें की म्हाजे कडेन हें जावचें नाका. हांव खरें तें खरेंच सांगतो हांव फोर्टी ते फोर्टी तूं म्हाका अशें कितें सांगूंक लायता. तर विष्णू कितें म्हणटा कृष्ण ह्या संवसारांत म्हणटा भक्त खूब आसात म्हणटा. आपणाची भक्ती करपी खूब लोक आसात पूण ते भक्ती कित्याक करतात तेंचो स्वार्थ आसता. तांकां कितें तरी आपणा कडच्यान जाय म्हणून ते भक्ती करतात. म्हणटकूच अशेंच जर जायत वचत फुडें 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 आपणा कडसून लोक अशेंच वरदानां घेवंक लाग आनी आपणाचे कडसून आपणाच्या सेल्फीश मोटिवाक लागून कितें कितें घेवंक लागत जाल्यार हें फुडें संवसाराक बरें जावचें ना. म्हणटकूच हें तोडपाक जाय. हें तोडपाक जाय. तुवें आतां प्रचार करपाक जाय देव ब्रह्मा आनी मनीस म्हणजे एकूच. विष्णू आनी तितून ना. ही तुवें तोडपाक जाय लोकांक सांगपाक जाय की तुमी विष्णूची आनी हें करपाक नाका प्रार्थना करपाक नाका ब्रह्माची प्रार्थना करात मनशाक देव आसा हें सगळें ऑपोजीट सगळें आसा पळय तें सांग आनी हें प्रिचींग तूं स्टार्ट कर संवसारांत. तर कृष्ण जें कितें सांगता तें कशेंच परवडना. तो म्हणटा सगळें सोडून तुवें म्हणटा सगळ्यो डिफिकल्ट काम जें कितें खरें न्हू तें आपणाक करपाक लायलें. आनी हो नारद मुनी सांगता हांव प्रिय म्हणून. जरी तर हांव प्रिय आसलो विष्णू कृष्णाक जाल्यार तो म्हाका असलें काम केन्नाच दिवचो नासलो. तो शिवजी कितें सांगता कृष्णाक तूं हें काम म्हणटा आनी कोणाकूय सांग हें काम म्हाजे कडेन जावचें ना. म्हाजें क्वॉलिफिकेशन ना हें काम करपाक. हें कामाचें म्हाजे कडेन कशेंच जावचें ना. तर कृष्ण सांगता ताका तूच करपाक जाय हें काम आनी ह्या संवसारांत तुज्या इतलो बरो आनी हें काम करपी कोण ना. म्हणटकूच हें काम तुवेंनूच करपाक जाय. म्हणटकूच शिवशंकराक लज दिसता कसली कामां ताका सांगलां म्हणटकूच करपाक. आतां नारदाक सांगता लास्टाक इतलें उलोवन कोणा वांगडा कृष्णा वांगडा विष्णू वांगडा उलोवन लास्टाक म्हाका सहमती दिवची पडली की हांव करता हें काम. कोणाक करचें पडलें शिवशंकराक. तो शिवशंकर शंकराचार्य म्हणून ह्या संवसारांत येता आनी सगळ्याक सांगता तूं ब्रह्मा म्हणून. हांव म्हणजे तूं ब्रह्मा आनी हो सगळो संवसार आसा तो खोटो. आनी हें सांगलें म्हणल्यार शिवशंकराक खूब त्रास जाता आपणें असलें काम केलां म्हणून. जे ऑपोजीट जे विष्णू सांगता पळय तेजे ऑपोजीट सगळ्यां कडेन सांगलां. कोणाचो अवतार घेवन शंकराचार्य सगळो अवतार म्हणजे शंकराचो अवतार. म्हाका खबर आसा म्हणटा शंकर हांवें एक व्हडलें पाप केलां. ह्या सगळ्या लोकांक कृष्णाच्या विरुद्ध सगळें शिक्षण दिवन हांवें सगळें पाप केलां. पूण कितें करूं म्हाका हें कार्य दिल्लें म्हण विष्णूच कार्य दिल्लें करपाक आपणाच्या अगेन्स्ट सगळ्यांक सांग म्हणून. म्हणटकूच
तूं म्हणटा सांग म्हाका हांव विष्णूचो कसो प्रिय आनी विष्णूचो इतलो जवळ कसो तूं जाल्ली कामां म्हाका सांगल्या विष्णू करपाक म्हणटूच हांव प्रिय खंयच्याच एंगलान तुवें म्हाका प्रिय म्हणूंक शकना. तर नारद मुनी म्हणटा तशें न्हू म्हणटा, तशें न्हू म्हणटा. जेन्ना जेन्ना म्हणटा तूं म्हणटा वर दिताय कोणाक विष्णूचे अभक्त आसता पळय ते भक्तांक न्हू अभक्तांक जे विष्णूचे अभक्त आसता ते शिवशंकरा कडेन प्रार्थना करतात तेजे कडसून वर प्राप्त करून घेवपाक तपश्चर्या करतात शिवशंकरा कडेन. पूण ते विष्णूचे भक्त आसना अभक्त आसतात. सांगपाचें म्हणल्यार कोण आतां हितून सामको फेमस म्हणटा तो रावण. रावण कोणाची भक्ती करतालो शिवशंकराची. शिवशंकर रावणाक वर दिता दिनासलो रावणाक वर दिता. मागीर वृक्षासूर आसता असुर तेकाय वर दिता. मागीर शाल्वा आसता तेकाय वर दिता. मागीर जयद्रथ आसता पळय तेकाय वर दिता. पण दिता शिवशंकर दिता. आनी हे सगळे आसात असुर पळय ते विष्णूचे अगेन्स्ट असतात ऑपोजिट असतात. पूण हिंका सगळ्यांक वर दिता तो. पूण कितें आसा शिवशंकर जेन्ना वर दिता कोणाक आपणाच्या भक्तांक वर दिता जे विष्णूचे अभक्त आनी शंकराचे भक्त पूण थंय तरी एक लूप दवरलेलो आसतलो एक गॅप दवरलेले आसतले. हे कितें गॅप पळय ते कोणाकूच कळना. थंयल्यान तो वर दिता पळय तो दिसता पूण ते भितर खंय तरी एक लूप होल दवरलो आसता. तो लूप होल जर नासलो जाल्यार रावणाक मारूंक शकचो नासलो. अशें सगळे असुरांक तो दिता वर मागता ते वर दिता पूण खंय तरी लूप होल दवरता एक मार्ग दवरता खंयच्या तरी कंप्लीट वर दिना. पूण हे असुर आसता पळय तेंची तकली तेंची मनस्थिती आसता पळय ती लिमिटेड आसता चिंतपाची. ते इन डिटेल कळना भितर कितें आसा हिडन कितें आसा पळय तें कळना. म्हणटकूच शिवजी सांगता आपूण म्हणटा लायकीचो न्हू. श्री कृष्णा वांगडा तूं आपणाक कंपेर करता आपूण ते लायकीचो न्हू. आपूण म्हणटा सामको खाली आसा पूण आपणाक भक्त जावपाक जाय. आनी हें तूं सगळ्यांक सांगून म्हणटा म्हाका बेश्टोच भ्रमीत करूं नाका म्हणटा. शिवशंकराचे वांगडा विष्णू वांगडा आपणाक कंपेर करून आपणाक भ्रमीत करूं नाका. नारद मुनी सांगता तूं जें कितें करताय संवसारांत शिवशंकराक सांगता तितलें तूं भगवान श्री कृष्णाचे खोशयेक लागूनच करताय. तूं ही सगळी कितें करताय आशिर्वाद दिताय जावं कितें करताय लोकांक दिसता कितें तूं तेंचे सायडीन तुमच्या फटांच्या फावरान करता म्हणून. पूण पळोवंक गेलो बारीक जाल्यार हे सगळें तूं विष्णूचे खोशयेकूच करताय विष्णूच्या सायडीनूच करताय. पूण लोकांक दिसता कितें तूं विष्णूचे अगेन्स्ट केलें म्हणून जावं कृष्णाचे अगेन्स्ट केलें म्हणून. पूण सगळें तूं तेजे सायडीन तेज्या फावरानूच करता. तूं सगळ्यांक लागीं कोणाक विष्णू शिवजी आनी नारद हे तेंचे उलोवप चालूच उरता हे चालूच आसता. कृष्ण सांगता आपूण विष्णू शिवजी सांगता आपूण प्रिय न्हू कृष्णाचो आनी नारद मुनी सांगता तूं प्रिय म्हणून. आतां एक घटना अशी आसता महाभारतांत तुमकां खबर आसा खंय खंय तरी वर दिल्या पळय सांगता. महाभारतांत तुमकां खबर आसा जयद्रथ म्हणून एक राजा आसता. जयद्रथ राजा आसता तो असुरी प्रवृत्तीचो आसता आनी तेणी एक वर घेतलो आसता शिवजी कडच्यान. ते दिसता आसतले आतां तेजें एक बॅकग्रावंड दिसता. तो दुर्योधन आसता पळय दुर्योधन जो पांडवांचो चुलत भाव तेणी आपणाची भयण दुशाला म्हणटा पळय तिजें लग्न केल्लें आसता जयद्रथ राजा वांगडा. म्हणटकूच तो तेजो म्हणटकूच तो पांडवांचोय भावजी जालो कित्याक पांडव जे चुलत भाव. मागीर जयद्रथ असो आसता ताका आसुरी प्रवृत्ती आसता तेजे तकलेर. तो एक दीस कितें करता द्रौपदीक किडनॅप करता. द्रौपदी कोण पांडवांची बाय पांचाली ती दोगांक किडनॅप करता आपणाच्या रथ घेवन येता आनी तिका उखलून मारता. म्हणटकूच हे नारद मुनी कळटा. नारद मुनी वचून पांडवांक सांगता तुमचे म्हणटा द्रौपदी आसा पळय तिका म्हणटा उखलून हेगी म्हणटा जयद्रथाक
आपणाच्या रथाचेर बसून आनी म्हणटा कितें तरी करात म्हणटा वता. हे वाटेन पांचाली आसता, द्रौपदी आसता पळय, ती जयद्रथाक कितें सांगता, रुक्मिणी न्हू, पांचाली, द्रौपदी तिका उखलून व्हरता. ती सांगता कितें, तूं म्हणटा म्हाका उखलून व्हरता पळय तूं म्हाका उखलून व्हरता त्रास करता पळय, म्हाज्या घोवाक जर कळत ते तुका जितेच मारतले, ते तुका सोडचें ना, म्हाका सोड म्हणटा. तूं म्हणटा पाप करना काय, म्हाका सोड, तुका कळत जाल्यार तुका जिते मारतले ते. पूण जयद्रथ आसता पळय तो इतलो हट्टी आसता, तो म्हणटा आपूण कितें सोडूं, आपूण कोणाय कडेन झगडपाक रेडी आसता. जयद्रथ आसता पळय तेजी इच्छा आसता द्रौपदीक आपणाची बायल करपाक, तिका किडनॅप करून व्हरून आपणाची बायल करपाक. तो तिका किडनॅप करून घेवन चल्लो रथाचेर. आपण नारद मुनी तुमकां खबर आसा, खंयच्यो खबरो कोणाक पावोंक जाय तीच पावयता. नारद मुनी पांडवांक सांगता, तुजें म्हणटा पांचाली आसा पळय तिका म्हणटा तुजो नेली जयद्रथाक. अर्जुन आसता पळय तो सोमतो एक्टीव जाता आनी दुसरो आसता तो भीम. तो म्हणटा जालें धांव. भीम इतलो फास्ट धांवता, तो जयद्रथाचो रथ धांवता पळय तेच्या पेक्षा सुद्दां स्पीड धांवता आनी ते धांवन धांवन पावतात आनी द्रौपदी रडटा. आपणाक आतां उखलून व्हरता, किडनॅप करून व्हरता म्हणटा. जयद्रथ रथ चलयता, पांचाली आसा तेच्या वांगडा आनी अर्जुन आनी भीम दोगूय तेका फॉलो करतात. अर्जुन कितें करता, एक बाण काडटा आपणाचो आनी मारता. आनी जो जयद्रथाचो रथ आसता पळय तेच्या भोंवतणी उजो पेटयता, उजो करता. म्हणटकूच जयद्रथ शिकून उरलो एकाच जाग्यार, ताका फुडें वचूंक मेळना, उज्यान शिकून उरलो तो, सकल जाल्लो आसा. म्हणटकूच थंयसर पावता भीम आनी अर्जुन तितल्यान, आनी भीम देंवता आनी जयद्रथाक घट धरता आनी द्रौपदीक सोडयता. आतां कितें करतले, आतां तेंच्यांनी धरपाचें काम केलें, आतां ताका पनिशमेंट सजा कोण दितलो, आतां सजा दिवपाचें काम महाराज दितलें. ते घेवन युधिष्ठिराच्या फुड्यान सरले. युधिष्ठिर त्यांचो व्हडलो भाव, तेच्या फुड्यान घेवन सरले तिगूय जाण, भीम, अर्जुन आनी द्रौपदी. जयद्रथाक घेवन युधिष्ठिराच्या फुड्यान सरली. भीम सांगता कितें युधिष्ठिराक, म्हाका म्हणटा ताका मारपाक जाय, जितोच मारपाक जाय, तेणी असलें पाप केलां म्हणटा, हांव ताका सोडचो ना म्हणटा. अर्जुन कितें म्हणटा, जयद्रथ म्हणटा एक सामकी डेंजरस म्हणटा क्रायम केला म्हणटा आनी तो ताका म्हणटा सजा ही मरण मारपाकूच म्हणटा ताका. पूण युधिष्ठिर कितें म्हणटा, ह्यो म्हणटा तेणी द्रौपदीचो अपमान केला म्हणटा, ही तेणी क्रेम केल्या पळय ती द्रौपदीची. म्हणटकूच द्रौपदीक विचारया म्हणटा आमी कितें करपाचें हेजे पळय, सगळ्यान बेस्ट आन्सर तीच दितली म्हणटा, कित्याक तिणी अन्याय केला तिचेर. द्रौपदीक विचारता, जेन्ना द्रौपदीक विचारता जयद्रथाक हाडटा तिच्या फुड्यान, तिका चुरचुरी दिसता जयद्रथाची आनी ती म्हणटा कितें, ताका जितो मारूं नाका म्हणटा, कोणाक जयद्रथाक जितो मारूं नाका म्हणटा. वा जयद्रथ आतां द्रौपदीक उखलून घेवन वता, पळोवन वयता म्हणटा. ती सांगता कितें, ताका जितो मारूं नाका, कित्याक तो तुमचो भावोजी, म्हणजे तुमचो दुर्योधन आसा पळय तेच्या चेडवा कडेन लग्न जालां, तो बावजी जाता एक सायड. पूण ताका जितो मारनाका म्हणटा. ताका जर तुमी जितो मारशात जाल्यार तुमची भयण आसा पळय, कजन भयण आसा पळय, ती म्हणटा विधवा जातली आनी आख्खो जिवनभर रडटली, फूल जिवन. म्हणून ताका जितो मारता आनी कितें करात. म्हणटकूच आतां भीम आनी अर्जुन आसता पळय तेंचेर आतां तकलेर प्रश्न पडटा, आमी इतले वचून हाडून धरलो हेका, हो करतालो येदी व्हडलें प्रकरण हेका हाडलो, आतां हे द्रौपदी सांगता हेका जितो मारनाका, आतां करया कितें. म्हणटकूच लास्ट तेंचे कडेन सोल्युशन एकूच आसता, कितें व्हडलो प्रश्न पडलो जाल्यार मागीर ते कृष्णाच्या फुड्यान सरले. कृष्णाक वचून विचारतात, हेणी म्हणटा द्रौपदीक किडनॅप केली, द्रौपदीक करपाक प्रयत्न करतालो, हेका धरून आमी हाडला, आतां द्रौपदी सांगता हेका मारूं नाका म्हणून. आतां तूं कृष्णाक विचारता, तूं सांग म्हणटा हेजें कितें करपाचें. तर द्रौपदी सांगता, कृष्ण सांगता कितें, ताका जितो मारच्या पेक्षा म्हणटा तेजें म्हणटा एक असो इन्सायट करात लायफान, त्या इन्सायटान तो मरतलो. कसो इन्सायट, तेजें थंय आनी फुडलें सांगपाचें ना ताका.
ते जाणात कितें करपाचें ते एक सायडीन ताका तकली शेव करतात एक सायड आनी ताका एक 5 कडेन केंस दवरतात शेणक्यो तकलेक केंस दवरतात 5 कडेन म्हणटकूच तो एक इन्सल्ट कहो ताका आनी क्षत्रीय आसतात पळय तांकां मरण पत्कारता म्हणटात असलो अपमान बी कोणी केल्लो तांकां केन्नाच परवडना म्हणटकूच सोडटात ताका पूण ही तेंच्यांनी एक मिस्टेक केली पूण तांकां करचेंय पडलें कित्याक तेंची कृष्णान तांकां सांगला तेजो अशें करात म्हणटा अपमान करून दवरात ताका ते मारूं नाका चितो म्हणटकूच जयद्रथ आसता पळय तो तेजे आंगान तेजे भितर शिस्ता की आपणाचो असो अपमान केला तेणे पांडवांनी म्हणटकूच आपूण केन्ना तरी हेंचो प्रतिशोध घेतलो हें तेजी तकलेन आसता म्हणटकूच तो कितें करता आपणाचें म्हणटा तें इतलो अपमान केला आपूण शिवशंकरा कडसून वर घेतलो आनी हेंचो बदलो घेतलो म्हणटकूच तो तपश्चर्या करपाक लागता कोणाची तपश्चर्या करपाक लागता शिवजीची तो गंगोत्री वचून हिमालयात तप करपाक लागता शिवशंकराचे कितें जाता शिवशंकराचे तप करता बदलो घेवपाक जाय पांडवांचो म्हणून कांय म्हयने अशें करता तो जेवण बी घेवपाचें सोडटा आनी जी कितें आमी शरिराचे एक्सरसायज करतात चलपाची उठपाची बसपाची सगळें एकाच जाग्यार रावतात थंब आनी जेवण बिवण पिवपाचें खावपाचें सुद्दां सुद्दां आनी जेन्ना तो मरपाचो पाडयेर पावता पूण आपणाचो तप सोडिना कित्याक तेजे आंगान इतलो राग भरलेलो आसता तो म्हणटा आपणाक मरण पडटा पूण आपणाक वर जाय आनी शिव जे आसतात ते कितें भोलेना ते भोले ते असले चड घेवन बसना कितें मागता कोणाची भक्ती करता तप करता ताका सगळें प्रसन्न जाता ते मागीर कितें मागप आपणाक प्रसन्न जाता आनी जाता तुका म्हणटा तप तूं करता पळय कित्याक लागून तुका कितें जाय तें माग तूं आपूण बशी आहा तुजें पूण कित्याक लागून करताय कितें जाय तुका माग तुका कितें जाय पूण जयद्रथ कितें म्हणटा म्हाका म्हणटा पांडवांनी असो अपमान केला म्हाजो म्हाका तेंचो प्रतिशोध घेवपाक जाय म्हणटकूच म्हाका असो वर दी की हांव 5 पांडवांक जितो मारूंक सोदता असो वर दी तुका की हांव 5 पांडवांक मारूंक जाय शिवशंकर कितें म्हणटा पळय तूं म्हणटा सगळ्याक 4 जाणांक मारूंक शकतले पूण 5 अर्जुनाक मारूंक शकचो ना आपूण तुका वर दिना तर जयद्रथ म्हणटा तुवें म्हणटा वर आपणाक मेन म्हणटा अर्जुनाकूच मारपाक जाय आनी तूं सांगता अर्जुनाक मारपाक निवडचो ना आपणाक असलो वर आपणाक नाका म्हणटा आनी कसलोय वर दी आपणाक दुसरो वर दी कसलो म्हणटकूच शिवशंकर कितें म्हणटा तुका म्हणटा असो वर दिता तुका म्हणटा कोणी गमती तुजी कातरली बाण मारून जावं कितें गमती कातरली आनी जरी तर ती गमती तुजी कातरून जमनीर पडली जाल्यार जे कोणी तुजेर बाण मारला वा तलवार मारल्या वा कितें मारल्या तुका कातरल्या पळय तेजी जमनीर तकली पयली फुट्टली तेजी सगळी तकली फुट्टली आनी तुजी गमती कापून जमनीर उडयल्या ती पयली घेवन तुज्या शरिराक परतून दसतली म्हणून तूं मरचो नाय पूण तुका कोण मारता पळय कोण मारून तुजी गमनीर उडयता तकली पळय तो पयलो मारतो हो आपूण वर दिता म्हणून तो मागीर कोणूय जावं तुका जितो मारतलो पळय तेजी तकली पयली फुट्टली आनी तुजी तकली जमनीर पडल्या पळय तुका परतून तुका दसतली तुज्या शरिराक दसतली असो तुका आपूण वर दिता म्हणटा तो कशी जाता आनी तो चल्लो आपणाक आतां कोणूच मारूंक शकना म्हणटा म्हणल्यार ही तकली आसता पळय तें श्री कृष्णाक सगळी खबर आसता कितें आनी कितें पळय आतां जेन्ना धर्मयुद्ध चालू आसता तेन्ना जयद्रथ अर्जुना फुडल्यान येता आनी कृष्णाक ही सगळी गाठां खबर आसता जयद्रथाक कसो मारपाचो पळय आतां ताका पेश्टो मारलो जाल्यार तेजी तकली जमनीर पडटली आनी कृष्णाची तकली फुट्टली आनी जयद्रथाक वचोन परतून गमती लागतली तकली लागतली तेजे शरिराक परतून जितो जातलो म्हणून कृष्णाक खबर आसा म्हणून अर्जुन जे आसता पळय तो एक चान्स पळयता तो एक असोच टायम आसता सांज जाल्ली आसता आनी सांजचो जयद्रथाचो बापूय आसता पळय तो सूर्याक नमस्कार घालून पाणी दिता पाणी अर्पण करता सूर्याक पाणी अर्पण करता आनी सूर्या कडेन प्रार्थना करपाक आपणे तपश्चर्या करपाक बसता झाडार आनी तपश्चर्या करपाक लागता ह्या टायमार अर्जुन कृष्ण सांगता अर्जुनाक बाण मार म्हणटा
आणि असो बाळ मान तेजी तकली जमनीर पडोंक जायना. म्हणल्यार तो बापूय तेजो तपशिरा करपाक प्रार्थना करपाक बसला पळय मांडी घालून तेज्या मांडयेर पडपाक जाय, तकली जमनीर पडपाक जायना. म्हणटकूच अर्जुन असो बाण मारता जेन्ना ताची तकली सोमती कापता आनी तकली वचून खंय पडटा, जमनीर पडना. जमनीर पडत जाल्यार अर्जुनाक हानी. ती तकली वचून डायरेक्ट जेन्ना ताच्या बापाच्या पदरान पडटा, मांडयेर पडटा. जेन्ना ताच्या बापाक खबर आसता तकली कितें आपणाच्या आपणेन तकली उडोवंक फावना जमनीर म्हणून. जेन्ना ताची ना जेन्ना ताची कोण वर कितें दिला ताका खबर आसता, पूण ते सडनली तेच्या आंगार येवन पडटा, मांडयेर पडटा तकली. तो प्रेयर करता म्हणून साधना करता म्हणून तोय आपूच जाता. तो आपूच जाता तो तकली काडटा भायर उडयता. कितें पडलेलें म्हणून दोळे तापलेले आसता तेच्या काडटा आनी हांगा भायर उडयता. आपणाचें कितें पडलें वलें वलें तें रगत आसता. काडटा तकली जमनीर उडयता. जमनीर उडयना फुडें जमनीत खलास जेन्नाच मेळटा. पूण उडयली कोणी बापायक मेळ्ळी, बापायन उडयली. तेणी उडोवंक ना, बाण मारून तेणी उडयली बापायच्या मांडयेर. अशें आसा. सांगपाचें म्हणल्यार कितें स्टोरी, शिवशंकर वर दिता पूण लोकांक दिसता कित्याक ती तो वर दिता ती असुराक वर दिता, पूण तो खंय तरी लूप खोल दवरलो आसता तेणी. तो फायदो पांडवांकूच जाता पयसो. पांडव सांबाळून घेता तो. म्हणटकूच पांडव कित्याक सांबाळून घेता तो, पांडव सारखे आवडटे कोणाचे कृष्णाचे, तो तिका सांबाळून घेता. पूण सादारण लोकांक कितें दिसता, तो पांडवांच्या फावरान ना, जावं कृष्णाच्या फावरान ना, जावं विष्णूच्या फावरान ना. म्हणटकूच हेजो सांगपाचो म्हटल्यार मेन आमकां दिसता तशें न्हू, शिवशंकर हे आसा पळय हे सगळ्यान व्हडले भक्त कोणाचे, कृष्णाचे. वैष्णव नाम यथा शंभू कोणी सांगला. आमी अशें केन्ना चिंतपाक जायना की कृष्ण सेपरेट विष्णू सेपरेट, हेंचे भितर व्हडलेशें फरक ना अशें. जेन्ना विष्णू संवसार तयार करपाक जाय तेन्ना ब्रह्माक सांगता. जेन्ना तुका मेंटेन करपाक जाय, सांबाळपाक जाय तेन्ना आपूण सांबाळटा. आनी जेन्ना ताका संवसार सोंपोवपाक जाय तेन्ना तो आपुणूच शिवशंकर जाता. विष्णू आसा पळय तोच शिवशंकर जाता, रुद्र अवतार घेता आनी सगळें फिनीश करता. म्हणल्यार सांगपाचें म्हटल्यार जरी तर तूं विष्णूची प्रार्थना करची, कृष्णाची प्रार्थना करची जाल्यार शिवशंकराक सुद्दां पावता. कित्याक तो पासून शिवशंकर सुद्दां आसा पळय, ते विष्णूचे धाम आसा पळय तितले धाम शिवशंकरूच लागता. सगळ्या धामांचे शिवशंकराची पुजन जाता. कोणाक कितें विचारपाचें आसा? शिवरात्र करता पळय आमी प्रेज करता शिवशंकराक आनी पार्वती मातेक. शिवरात्री प्रेज करता, तेंचें लग्न बी जालें तेन्ना ते वचत शिवरात्री आमी सेलिब्रेट करता. हरिनाम संकीर्तन की जय. नित्याय गौर